खबर आसा की गेल्या असेंब्लीक जुलयान जी असेंब्ली जाली त्या वेळार आमी सरकाराक एक शिटकावणी दिल्ली की आमच्या यंदाचे जे लोकसभेचे इलेक्शन जे जालें 2024चे त्या निवडणुकाच्या आधी सेंट्रल गव्हर्मेंटान जशें आमचे बरोबर जे ST म्हणून जाल्ले 2003 नोटिफाय जाल्ले त्या राज्यांक जशें पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो फायदो मेळ्ळो, तांचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट तांकां मेळ्ळो, तसोच तो आमकां दिवचो अशें म्हणून आमी मागणी केल्ली. त्या वेळार ही आमची मागणी फुडें व्हरपाक आमी हंगर स्ट्रायक केलो. त्याच बरोबर असेंब्लीचेर मोर्चा व्हेलो आनी हो मोर्चा व्हेल्या नंतर आनी जे ओपोजिशन आसा, विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्यांनी आवाज उठयल्या नंतर जवळ जवळ 21 वर्सांनी असेंब्लीन सरकाराक जाग हाडली आमी आनी शेवटी अशें जालें की 7 मार्च 2024 आमी दिल्ली गाठली. गोंय सरकारान एक शिष्टमंडळ जे आसा ते दिल्लीक व्हेलें गृहमंत्री अमित शहा कडेन आनी थंय ह्या अमित शहान आमकां जसो आमच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां शब्द दिल्लो कितें म्हणून की 2024चे इलेक्शन जावचे पयलीं, निवडणुकाचें नोटिफिकेशन येवचे पयलीं आपूण ऑर्डिनन्स काडून हो जो आमचो पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो इश्यू जो आसा तो मार्गाक लायता म्हणून. आनी तेच उतर आमकां गृहमंत्री अमित शहान दिल्लें. आपूण कॅबिनेट नोट मूव करता आनी लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या आदी हे ऑर्डिनन्स काडटा म्हणून. पूण हेंच्यांनी हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतां, स्पिकराकूय सांगूंक सोदतां, हे ताका साक्ष आसा. जें कितें केलें तें उलटें केलें. आमच्या गोंयच्या ST लोकांच्या तोंडाक पानां पुसलीं आनी readjustment of representation of scheduled tribes in assembly constituencies of the state of Goa bill 2024 हे त्यांच्यानी अस्तित्वात हाडलें. आमी मागताले ऑर्डिनन्स आनी हे बिल तेंच्यांनी हाडलें आनी सांगलें कितें, आमी आतां नोट मूव केल्लो आसा, हे पार्लमेंटान करतले, आमी बिल प्रोड्यूस करतले. त्याच बरोबर म्हणजे हो व्हडलो लेंथी प्रोसेस. मागीर प्रेजिडेंटाच्या एक्सेंडाक वयतले आनी कितें सगळें आसा, राज्यसभेन वयतले. परंतु अजून हो जो प्रोसेस जो आसा हो सुरू जाल्लो ना. हे आमचे माननीय स्पीकर ज्यांच्यांनी आमी दिल्लीक गेल्या उपरांत हांगा येवन जशें कितें दिल्लीक वचून ते व्हडली लढाई जिंकून येयले, हांगासर हेंच्यांनी सेलिब्रेशन केलें, पेडे वाटले की आमची मागणी आसा ती मान्य जाली म्हणून. ही हांव आमच्या माननीय CM हांकां याद करून दिता. तेंच्या समक्ष पेडे वाटले. तर सांगपाचें अशें आसा आतां की आयज जशें आमचे अध्यक्ष ॲडव्होकेट जोनान सांगलां की बाब आमचे आमदार एल्टन डिकोस्टा हांणी एक प्रायवेट बील घातलेलें. कशें आसा, तुम्ही काय अजून कांयच प्रोसेसूच जावना न्ही तो सुरू.
आता नवीन ऑलरेडी आता नवीन गव्हर्मेंट आयल्या कारणान पयलो परतून कॅबिनेट नोट मूव करचो पडटलो, नव्यान सुरवात करची पडटली. तेन्ना हे सगळें जालें आसतना बाबा वर्स जालें आतां एसेंब्लीक. ह्या हावजाक जें आसा रिपोर्टिंग करपाक नाका. तुमी कितें डेव्हलपमेंट केलो तो एसटीचो? इलेक्शन जालें, मतां मेळयली तुमी. आमच्या डिमांडाचेर कितें केलें आतां? विसरले मरे तुमी 2024 हें दिता म्हूण सांगलेलें, ऑर्डिनन्स काडटा म्हूण सांगलेलें तें. वयल्यान आमच्या हेचेर आनी वजन दवरलें, आनी जें वजन दवरलेलें आसा त्या हितून हें रिजर्वेशन आसा आमकां दिसना. गव्हर्मेंट उलयता 2027 पर्यंत आमी करतले म्हणून, पूण अजून प्रश्न तोच आसा. प्रश्नचिन्ह अशें आसा, अजून तुमी कशें करतले आतां हें आसा. आयज तुमी पळयलां एक सेशन जालें आतां, आयलो विशय ना. आतां फुडलें आसतलें तें कशें आसा, बजेटाचें आसतलें. सो असो तरेन जर जालो तर जायत आमकां न्याय केन्ना मेळटलो. म्हणून ताणें जें कितें प्रायवेट बील घातलेलें तें खंयच्या कारणां खातीर ना. पयलें म्हणजे आमदार पयलीं जो आसा गणेश गांवकारान तें बील घातलेलें म्हणून नवीन बील आसा तें करूंक शकना. हांव कितें म्हणटा, ओके रिजेक्ट केलें न्ही आतां म्हणजे डिस्कशनान तरी घेयात, हाडा. इतलोच की आमकां अशें कळून आयलां की ऑपोजिशन आमदारान बाब एल्टन डिकोस्टा हाणें जें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन टेबल केल्लें तें स्पिकरान रिजेक्ट केलां. आनीक हें रिजेक्ट केलें म्हणून वी आर डिसअपॉयंटेड एंड वी आर नॉट सॅटिस्फायड विथ दॅट डिसिजन टेकन बाय द स्पिकर. इतल्याच खातीर की जो आमचो पॉलिटिकल इशू जो आसा, एसेंब्लींत आमकां रिजर्वेशन मेळपाचो इशू जो आसा तो फाटलीं 20 वर्सां पेंडींग आसा. आनीक ज्या मनशान 2009 ह्या मुद्द्याचेर फुडाकार घेतिल्लो, 11 डिसेंबर 2009 कॅप्टन ऑफ पोर्ट हांगा त्या धरणाक बशिल्ले आनी तातूंत आमचो स्पिकर बी आशिल्लो तेन्ना. मागीर जेन्ना 16 डिसेंबर 2009 जेन्ना एसेंब्लीचे मोर्चा घालून पेपर काडून पळोवचे म्हणटकीच जो मनीस ज्या मनशान रिजर्वेशन मेळचें ह्या खातीर आमचे मुद्दी मुखार हाडिल्ले तो मनीस आमचे रिजर्वेशनाचो मुद्दो सेटल जायना आसतना आमकां रिजर्वेशन मेळपाचें अजून कांय जालेंच ना तेन्ना एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जेन्ना टेबल करता तेन्ना स्पिकर आमचो एसटी जावनूय तो रिजेक्ट करता. एक दुर्दैवाची गजाल. जो मेरेन आमचो जो मुद्दो रिजर्वेशनाचो मुद्दो सेटल जायना तो मेरेन हाचेर एसेंब्लीन जावं पार्लमेंटाक आवाज जावपाक जाय. आनीक आमी तर जो मेरेन हो इशू सेटल जायना, फायनली आमकां रिजर्वेशन जो मेरेन मेळना, जो मेरेन कांयच जायना, हो डिलिमिटेशन कमिशन बसना तो मेरेन आमी ओगी बसपाक ना. जो एसटी रिजर्वेशनाचो पळय इशू आहा तो खंय पावला पळय, पूण हांव सरकाराक एकूय सांगूंक सोदतां, गोंयच्या जे एसटीचे कम्युनिटी लोक आसा गोंयभर तेणें जाणा जावपाक जाय वो नाका द स्टेटस ऑफ द रिजर्वेशन खंय पावल्या पळय ती. आनी म्हणूनच आयज आमी BJPचो जो मोर्चा ताणें पळय प्रेस घेतला आनी तेंच्या लिडरान एक स्टेटमेंट केला की सगळे पॉलिटिकल पार्टीज, सगळे गोंयचे लिडर, सगळे ऑर्गनायजेशन एकठांय जावन हो इशू आमी फुडें वयलेलो म्हणून तेच इशू करता. आतां त्या लोकांक जाणा जावपाक जाय, त्या ऑर्गनायजेशनाक जाणा जावपाक जाय, ते पॉलिटिकल पार्टीक जाणा जावपाक जाय हो इशू खंय पावला, वॉट इज द स्टेटस ऑफ दी पॉलिटिकल रिजर्वेशन, वेर इट हॅज रीच. आनी म्हणूनच म्हाका दिसता पयले सुवातेर हांव एप्रिशिएट करता केपेंच्या आमदाराक एल्टन डिकोस्टाक, जाणें हें
प्रायव्हेट मेंबर बील रेजोल्युशन बील तें टेबल केलां तें म्हत्वाचें आशिल्लें पूण हांव कंडेम करता सरकाराक आनी सरकाराच्या अधिकारान तें रिजेक्ट केलां तें सारकें ना म्हणून हें डिस्कशनाक घेवपाक जाय आनी हावजान तेजो आवाज जावपाक जाय आनी गोंयच्या लोकांक तें कळपाक जाय तेजी स्टेटस खंय पावल्या पळय ती आनी ह्या सरकाराचे फुडलो विचार कितें आसा पळय तो आनी म्हणूनच म्हाका दिसता आयचे जे प्रेस कॉन्फरन्स आमी हें घेतलां तें म्हत्वाचें आसा आनी सरकाराक वळीत करून दिवपाक दाखोवन दिवपाक गरज आसा की आमी जें कितें पळय आतां तुमचें चल्लां ह्या सरकाराचें चल्लां केंद्रांतले आनी प्रांताच्या जो सरकार BJPचो आसा तेंचें कितें पळय चल्लां तें सारकें ना हें सारकें जावपाक जाय आनी जाणा जावपाक म्हणून आमी आमच्या गोंयच्या लोकांक सगळ्या STच्या कम्युनिटीक हेची म्हायती सारकी मेळपाक जाय आनी हो इशू एसेंब्लीन परत डिस्कशनाक येवपाक जाय. जुलय 2023 जे आमचे बाब गणेश गांवकर हांणी जे प्रायवेट रेजोल्युशन जे मूव केल्लें पळय तें युनियनच पास जालां ओके नो डावट बट फाटलें 1 वर्स जालें जो प्रोसेस सुरू जावपाक जाय पळय तो आजून पर्यंत जावूं ना. इवन आमी दिल्ली गेले तेजे उपरांत तेमी कॅबिनेट नोड दिलो की एक बील इंट्रोड्यूस करपाक आजून पर्यंत बील इंट्रोड्यूस जावूं ना लक्षांत धरा. आमी फक्त आतां वाऱ्यान उलयता की बाबा अशें अशें जातलें पण आजून पर्यंत बील हें ड्राफ्ट जावूं ना. तें ड्राफ्ट जर जाल्लें न्ही जाल्यार तें आयज पळय तें पार्लमेंटान जो आमकां कळटा आसलें आजून पर्यंत ड्राफ्ट ना एक जस्ट कॅबिनेट नोट तो सुद्दां प्रिवियस गव्हर्मेंटाचो. सो आमचें म्हणणें इतलेंच आसलें की आतां जर हो विशय परत एसेंब्लीक जर डिस्कशनाक येता जाल्यार एज अ स्पीकर आनी तो त्याच कम्युनिटीचेर जाल्ले कारणान तेणी थोडे तरी तेचें डिस्कशन मे बी तुमी तें रेजोल्युशन पयलींच पास जाल्लें आहा म्हणून तुमी तें मागीर रिजेक्ट करा आसलें बट तें एसेंब्लीक येवपाक जाय आसलें आनी आमी एक्सपेक्ट करता की एटलिस्ट आतां तेमी तें ऑलरेडी रेजोल्युशन रिजेक्ट केल्ले कारणान कोणी तरी खंयच्या MLAन तें कॉलिंग एडिशनाक तरी हाडून तेजो स्टेटस आख्ख्या ST समाजाक कळपाक लागून तें डिस्कशनाक येवचें इतलेंच आमचें म्हणणें आनी बरोबरच आमची होय डिमांड आसा की आतां पळय तुमी एक गॅरंटी दिल्ली आतां फुलफील करपाचो टायम येयला तो फुलफील कसो जावपाक शकता की सगळ्यांच्या पयलीं न्यू जे कॅबिनेट फॉर्म जाला पळय तांचो नोट बील ड्राफ्ट करपा खातीर बील ड्राफ्ट करून जाता तितले बेगीन तें पुट अप जावपाक जाय पार्लमेंटान लोकसभा आनी हातून की तुमी जी कितें एश्युरन्स दिली पळय ती पुरो जाता आनी आतां फक्त आतां काम करपाक आमी सुरू करया आनी सरकारान हेजेर काम करपाक सुरू करचें इतकेंच.